नमस्कार. आमच्या कोरगांवान जेन्ना लोकसंवाद आसलो आनी पेडणेचे आमदार प्रवीण आर्लेकर हे त्या लोकसंवादाक आसले आनी थंय प्रॉमीस केल्ले लोकांक की जे लायटीचे खांबे आसूं, अंडर केबलिंग आसूं नाल्यार रोड आसूं हे तेणी आपूण पळयता करता आनी एक प्रॉमीस केल्ले. पेटीच्या वाड्यार पेटीच्या वाड्यार जी स्ट्रीट लायट आसा, पेटीच्या वाड्यार हे 2 खांबे आसा ते कशे बँड जाल्ले तुमी पळोवंक शकतात. आनी हे फुडले 500 मिटराकच आमचे श्री कमलेश्वर स्कूल आसा आनी थंय स्टुडंटाची येरादारी चड आसा. फाल्यां कितेंय जालें बरें वायट आनी कितेंय घडलें जाल्यार कोण हेका जबाबदार? हे बारीक बारीक गजाली आमकां हे दुख्ख दिसता की सांगूचे पडटात. आनी ह्यो आमदार इतलो आळशी जाल्लो आसा की कसल्याच कामाचो ना. आयज खांबे हे बँड जाले, आपूण करता, हांव पळयता म्हणटा आनी खंय तरी आमकां हे वेळोवेळी हे विशय सांगाचे पडटा. हे आमचे दुर्दैव. आनी कितें म्हणून हेका सांगतलो, खंयच्या भाशेन सांगतलो हे आमकां कळना. नाजाल्यार तेणी एक 7-8 म्हयने उरले ते राजिनामो दिवचो आनी आपल्या पर्रा ह्या घरा वचचो. देव बरें करूं.